मुखेल वोळ भिवू नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवन आयलां। नियाळाक आदार आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी सांगता, आमकां एक बाळक जल्मला, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका ह्या नांवान वळखतलीं, अजापवंत बुद्धिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर। तशेंच बाग्योन पावलू तिताक बरयल्ले चिटींत अशें म्हणटा, समेस्त मनशांक सोडवण दिता ती देवाची दयाळाय दिश्टी पडली। शुवर्तमानांत आमकां जेजूच्या जल्माची खबर मेळटा। देवदूतान गवळी जे आपले हिंड राखताले तांकां जेजू जल्मला म्हूण कळीत केलें। जेजूचो जल्म आमकां एक व्हडा संतोशाची खबर, हाचे भायर आनीक व्हड संतोश ना। ताका आमी आमच्या काळजांनी पयलो वयलो जागो दिवंक गरज, की काळीज मनान एकामेकाक खुशालकायेन परबीं दिवया। रस्तो तयार करुया, जेजूक येवकार दिवया, घरा भायलो न्हय पूण आमच्या जिविताचो। इश्टागतीचे नातेन जोडुया, दुस्मानकायो पयस करुया। सगल्यांक जेजूच्या जल्माचो व्हरतो संतोश शिपडावया। तो आयला आमचो सोडवणदार, म्हाका स्विकारुया म्हजो थाराव। सगळ्या शेजाऱ्यांक वचून जेजूच्या जल्माची परबीं दिवंक वावुरतलें।